पळोवंक शकता हांगा आमी आसा आतां पणजे नवे नॅशनल म्युजियम ऑफ कस्टम्स अँड GST आशिल्ले थंय आनी तुमी पळोवंक शकता हांगा CCPचे जे वर्कर्स आसात ते हांगा क्लिनींग ड्रायव्ह चालू आसा तांचो आनी जे गटर जे आसा थंय तुमी पळोवंक शकता तांकां त्रास जातात जे हे हांगा पायपलायन्स आसात ह्यो पायपलायन तांकां त्यो मदीं म्हणटात आडकतात आनी तांकां काम करपाक त्रास जाता सो हाजेर कितें गव्हर्मेंटान पळोवचें की अशें कशें CCPचे हें स्मार्ट सिटीन असल्यो पायपां अशी ही मदीं कशी भायर सरतात ती आनी तशेंच पळोवंक गेल्यार हेवटेन जे कस्टम्स ऑफीस आसा थंयच्या सायडीन सुद्दां पळोवंक शकता तुमी अश्यो वायरी आनी फुडें पळयत जाल्यार आमी हांगा एक मोठे पायप आसा जे हांचे गेटीचे ऑफर सकयलूच आसा आनी त्यामुळे हांगा ओपन करूंक मेळना आनी थंय सगळो कचरो सांठून रावता मनीस काडटा कचरो तो भितर खंय पर्यंत पायप आसा ते भितर पायप खंय पर्यंत आसा व्हडले पायप आसा ओके सो अशें तुमी तांकां ते काडपाक जायना ते कचरो अर्दे कच्चे उरता आनी मागीर ब्लेम करता आमी तांकांच की वर्कर काम करिना म्हणून पण असल्यो आडखळी येता तेन्ना कोण कांय हातभार लायना सो अशेंच अपडेटी खातीर पळयत रावात तुमी गोवन हांव नारायण कुशेलकर.